सुसेगाद दंपार पुनरावराक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज फेब्रुवारीची 17 तारीख. कोळीत करता आज आमकां 4 वर्सां भरतात. ही आमी सुसेगाद दंपार गोंयच्यो आनी भायले देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो तुमच्या मुखार हाडूंक लागल्यार. आमकां खोस भोगता दर सुमनांत ह्यो आमच्यो गोंयच्यो आनी भायले देशांत रावतल्या गोंयकारांच्यो खबरो तुमकां आमी कोंकणींतल्यान पावयतात म्हूण. हो आमचो प्रयत्न तुमच्याच मोगाक आनी साबार आमच्या भायले देशांत रावतल्या गोंयकारांच्या कोंकणी मोग्यांत खातीर. गेल्ले 4 वर्सां साबार आमच्या गोंयच्या इश्टांनी तशेंच भायले देशांत रावतल्या गोंयच्या कोंकणी मोग्यान आमकां तांचो तेंको दिलो. तुमकां सगल्यांक आमची दिनवासनी. तुमचेच आशिर्वादान आनी बेसावान आमी हो आमचो प्रयत्न चालू दवरतले तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो पावोवपाक. गेल्ले 4 वर्सां जायते विशय आमी तुमच्या मुखार हाडले. जावं ते गोंयांत पर्यावरण नश्ट करतल्या प्रोजेक्टा बाबतींत वो गोंयांत भ्रश्टाचार हाचे बाबतींत. ताचे भायर गोंयकारांची वडीककाय, भायले देशांत रावतले गोंयकार गोंयचो बावटो सदांच वयर दवरपाक वावर करतात तांच्या बाबतींत वो कोंकणी मायभास सांबाळून वो राखून दवरपाक प्रयत्न करता हाचे बाबतींत तुमकां सगल्यांक आमची दिनवासनी. तर सुरवातेक गेल्ल्या सुमनांत गोंयच्या विधानसभेची बसणूक जाली. ह्या वर्साची ही पयलीच बसणूक जाली. गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें बजेट पास केलो. विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी गोंयच्या सरकाराची टिका केली आनी हे बसणुकेन जायते विशय मांडले. पूण आतांच्या काळार गोंयांत लोकशाही वो डेमोक्रेसी हाचे बाबतींत दुबाव पडला. वदीक करून जे भाशेन आतांची विधानसभेची बसणूक जाली ते प्रमाणे. आनी ह्या विशया वयर आमी आदलो गोंयचो आमदार आनी एडवोकेट उदय भेंब्रे हाचे लागीं विचारलो ताचो राय. डेमोक्रेसी कितली बरी चलता हें पळोवपाची गरज आसा. आनी ते नदरेन विचार करीत जाल्यार आमच्या देशांतली डेमोक्रेसी बरी चलना अशेंच म्हणचें पडटा. डेमोक्रेसीचें एक आंग म्हणटा तें आमचें लेजिस्लेचर, आमची विधानसभा गोंयची दर्या. केंद्रांत लोकसभा आसा, राज्यसभा आसा आनी साबार राज्यांनी विधानसभा आसात. आमच्या राज्यांत आसा. ही विधानसभा कशी चलता हाचे वयल्यानूय आमच्यांनी आमची लोकशाही कशी चलता हें सांगूंक जाता. आमच्या देशांत प्रिसायडींग ऑफिसर्स कॉन्फरन्स नांवाची एक संघटना आसा. म्हणजे लोकसभा, राज्यसभा, लोकसभेचो स्पीकर, राज्यसभेचो चेअरमॅन आनी हेर सगळ्या विधानसभांचे सभापती मेळून ही प्रिसायडींग ऑफिसर्स कॉन्फरन्स जाता आनी ते दर वर्सा मेळटा. कांय वर्सां आदीं हे कॉन्फरन्सीन एक थारावणी केली की दर लेजिस्लेचर म्हळ्यार आतां लोकसभा आयली आनी विधानसभा आयली, वर्सांतल्यान उण्यांत उणें 3 म्हयने मेळूंक जाय. हें पार्लमेंटान घडटा पूण गोंयचे विधानसभेन घडना. हेर राज्यांनी घडये चड दीस मेळटा विधानसभा, पूण आमच्या गोंयांत न्हय. 3 म्हयने सोडाच पूण अशीं वर्सां गेल्यांत जंय वर्सांतल्यान 30 दीस पसून विधानसभा चलूंक ना. म्हणटकच 12 म्हयन्यां मदलो 1 दीस पसून जर विधानसभा चलना जाल्यार ही लोकशाही कसली. आनी विधानसभेची गरज आसा कायदे पास करपाक. कायदे पास करचे आदीं तो बरो वायट तातूंत कितेंय दोश आसा, चूक आसा जाल्यार ताजेर भासाभास जावंक जाय. आनी ती भासाभास सरकारी लोकांनी करूंक जाय आनीक विरोधी पक्षांत बसतात तांणीय करूंक जाय. ती भासाभास जायना कारण अभ्यास जायना. बरें, प्रस्न आनी जापो हें एक म्हत्वाचें आंग विधानसभेंतल्या अधिवेशनांतलें. त्या जापांतल्यान कितल्योश्योच गजाली उक्त्यो जातात आनीक ह्यो गजाली सरकार जें कितें भायर उलयता तें फोट म्हणून सांगतात.
देखीक हालींच एक जाप दिल्या मुख्यमंत्र्यान आनी सांगला की इतलो लोक गोंयांत बेकार आसा म्हणून आनी बेकार आसा तो लोक PhD केल्ले पोस्ट ग्रॅज्युएशन केल्ले धरून थोडे शिकप आशिल्ले ते पसून सगळे भितर येतात पूण भायर उलयतना आमी इतले लोकांक नोकऱ्यो दिल्यात आनी इतले लोकांक नोकरी दितले ही भास चालू आसता म्हणटकच ही जी सरकारी फटींगपणां आसात ती उक्ती जावपाची एक वाट विधानसभेत आसता देखून कायद्यांचेर भासाभास प्रस्नाचेर जापो आनी हेर जे प्रस्न उप्रासतात ऐन वेळार मोठे तांचेर भासाभास हें आमचे विधानसभेन चडशें घडना अकस्मात रस्त्यांचेर खूब अपघात जातात कितलेशे लोक मरतात गुन्यांवकारी वाडटा खून मारामारी गँग वॉर्स आनी बलात्कार असल्यो गजाली जातात अशे वेळार विधानसभा जर चालू आसा जाल्यार रोखडी ताजेर भासाभास जावंक जाय ताका शॉर्ट डिस्कशन मोशन म्हणटात जायती वेवस्था केल्ली आसा पूण हें घडना हाजें कारण कितें तर काम करपाचें आसा इतलें पूण दीस दवरतात थोडे आनी ते दीस थोडे दवरतकच कशाय भशेन बिलां पास करप प्रस्नाक जाप दिवपाक फाटीं सरप आनी भासाभास जाता तितली उणी करप हें काम चलता आनी हें सरकार कित्याक करता तर सरकाराक आपणाक एक्सपोज जाल्लें नाका आसता सरकाराक आपली फटींगपणां लोकां मुखार येवची हें नाका आसता आनी देखून सरकार जितले उणे दीस अधिवेशनाचे जायत तितले उणे करूंक सोदता आतां हाजे फाटल्यान येतलें तें सेशन आतां आनीक 5 म्हयन्यांनी बजेट सेशन बजेट मांडलां पूण त्या बजेटाचेर भासाभास जातली ती आनीक 5 म्हयन्यांनी आतां बजेटाचेर भासाभास म्हणजे कितलेशा मिनिस्ट्रीचे डिमांड्स तांचेर डिस्कशन जावंक जाय आनी हाच्या आदीं कितें घडलां कितें सांगिल्लें सरकारान कितले पयशांची तजवीज केल्ली त्या पयशांचें कितें जालें हेंय बी सरकाराक लोकांक सांगूंक जाय आनी ताजेर भासाभास जावंक जाय रातची 12 मेरेन विधानसभा चलताली कित्याक भासाभास करपाक वेळ जाय पडटालो दरेका आमदाराक ह्या विशयाचेर उलोवपाचें आसता आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सींतल्यो अडचणी सांगपाच्यो आसतात आनी हे जावचें न्हय अशें सरकाराक दिसता आनी देखून त्या बजेट सेशनाचो पसून काळ 20 दीस पसून जायना देखून आख्ख्या वर्सांतले दीस मेजीत जाल्यार ते 30 दीस जातले म्हणपाची खात्री ना म्हणटकच खंय ती थारावणी 3 म्हयने चलची म्हणून विधानसभा आनी खंय हें फकत 20-25 दीस चलपाची विधानसभा ही लोकशाय न्हय आनीक एक वायट गजाल ह्या पयर मांडिल्ल्या विधानसभेच्या अधिवेशनांत मुख्यमंत्र्यान एक वायट गजाल सांगल्या जिचेर सगळ्या गोंयकारांनी बारीकसाणेन चिंतून पळोवपाची गरज आसा सरकारान 20 कोटी रुपये खर्च करपाची एक तजवीज केल्या आनी हे 20 कोटी रुपये कित्याचेर खर्च करपाचे 16व्या शेंकड्यांत पुर्तुगेजांनी जी देवळां मोडलीं त्या देवळांचे खंय मॉडेल करपाक एका संस्थेक काम दिलां आदींच दिलां बजेट पास जावचे आदींच दिलां आतां ही तांकां पयशे दिवपाची वेवस्था बजेटांत केल्या आतां 16व्या शेंकड्यांतली जी देवळां आशिल्लीं मोडच्या आदलीं तांचे कांय खंय फोटे ना किंवा तेन्ना फोटोग्राफी नाशिल्ली तांची चित्रां ना आनी ती कितली मोडली खंयची मोडली हाजो रिकॉर्ड सरकारा कडेन ना हें खुद्द मुख्यमंत्र्यान आपल्या तोंडान सांगलां कित्याक हाज्या आदीं तो ती देवळां बांदपाची खबर उलयतालो मागीर ताज्याच खात्यान सांगलें ताका आमचे कडेन तो रिकॉर्ड ना म्हणून आनी तेन्नाच्यान ती भास बंद जाली
आतां हे नवें स्कॅम हांव ताका स्कॅम म्हणटा. कित्याक जीं देवळां तुमी दोळ्यांनी पळोवंक नात, ज्या देवळांचे फोटे नात, ज्या देवळांची चित्र नात, तांचे मॉडेल कशे तयार करतले इमॅजिनेशनांतल्यान. म्हणून कोणाक तरी तुमी हे 20 कोटी काडून दिवंक सोदतात आनी हे 20 कोटी काडून दितना सदांच सरकारांतली एक मांडणी अशी आसता की 20 काडून दवरया, कित्याक कोणाच्या बापायचें कितें वता ते पयशे लोकांचे. दा तुका दा म्हाका. लोकांनी आवाज उठोवंक जाय. लोकांनी फकत आमदार मागतात, विरोधी पक्षांतले आमदार चड दीस मागतात, पूण तांकां बळ दिवंक जाय आनीक विधानसभा चडांत चड दीस चलची, चडांत चड इन्फॉर्मेशन भायर येवचें आनीक जी कितें चिकानां जाल्यात वो चिकानां जावचीं आसात ती लोकां मुखार येवची. ह्या पासत लोकांनी जाता तितलें आपलें बळ वापरूंक जाय. देव बरें करूं एडवोकेट उदय भेंब्रे, तुवें तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण आनी आपली राय मांडली म्हूण. जे प्रमाणे एडवोकेट उदय भेंब्रेन सांगलां, आयकात गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें कितें सांगलें तें. हे 20 कोटी रुपया जे ताणें बजेट प्रोविजन केलां देव मंदिराचें एक मॉडेल बांदून हाडपाक. उडास करता हो दुडू जावन आसा गोंयकारांचो, हो करून गोंयकार जे टॅक्स फारीक करतात तांचो दुडू. गोंयचो मुखेलमंत्री हे देव मंदिराचो मॉडेल बांदून हाडपाक वापर करतलो. कन्स्ट्रक्शन ऑफ द स्मृती मंदिर म्हणून आमी रिस्टोरेशन ऑफ द टेम्पल्स ह्या योजनेच्या अंतर्गत देवळां जितकी मोडलेली आसा ताचो मेळून एक प्रतिकात्मक मंदिर जे आसा हे आमी बांदतले. अजून लँड फायनल आयडेंटिफाय करूंक ना. देवूळच बांदपाचें सांगता. प्रतिकात्मक स्वरुपाचें देवूळ हे सगळ्या देवळाच्या वतीन बांदतले. देवूळच बांदतले. जी जवळपास 900+ देवळां मोडली गेला ताचो रिपोर्ट ऑलरेडी आयला. त्या सगळ्यांचे मेळून एक देवूळ. तो रिपोर्ट तुमकां मेळ्ळ्या उपरांत तुमी पळोवपाक शकता. आत्तां त्या रिपोर्टाचेर हांव कांयच सांगूंक शकना. रिपोर्ट आसा, तुमी केन्ना तरी तो रिपोर्ट दिता. अंदू सुरवात करता, अंदूच्या फायनान्शियल इयरान सुरवात करता. इट वील टेक मिनिमम 2 years. एकूच देवूळ बांदता. हाच्या खातीर प्रोविजन 20 कोटी दवरल्या. खबर आतां ड्युअल सिटीजनशीप हो गोंयकारांची इंडियन पासपोर्ट जी इंडियन पासपोर्ट ऑफिसान रिवोक केल्या ती. उडास करता सुमार 100 मायज गोंयकारांच्यो पासपोर्ट ह्यो इंडियेच्या पासपोर्ट ऑफिसान रिवोक केल्यात. हाचें कारण म्हणल्यार गोंयकारांनी तांची बर्थ हो जल्म पुर्तुगालाक रेजिस्टर केला म्हूण. ह्या कारणाक लागून जायते गोंयकारांक त्रास जावपाक लागल्यात आनी हो विशय गेल्ल्या सोमानांत गोंयच्या विधानसभेंत गाजलो. विरोधी पक्षाचे हाचे आमदारांनी तशेंच रुलींग हातूंतले आमदारांनी हो विशय मांडलो आनी हाच्या उपरांत गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें आश्वासन दिलें की हो विशय जाता तितले बेगीन आपलो सुटावो करतलो म्हूण. It is a request that we request the government of India to make this. That is why I know it is not permitted under Article 9 of the Constitution and also under the Citizenship Act. Now, what has happened here in Kidzala, once Goa became part of India, by virtue of citizenship order, people were conferred with the citizenship of India. So while they still were Portuguese citizens, they were given the Indian citizenship. So they were not voluntarily who became citizens of Portugal. They were already given an Indian citizenship. Now what has happened is, when they were registering their births, because Portugal allowed people to register their births. So when they registered their births, many people got a BI. You know what's a BI is? Billet de Identidad, which is identity card. No, so yes. And therefore, under that belief, just by having an identity card, the people believed that there was no citizenship conferred. So I think if we can just help them, I'm not saying government of Goa can take a decision. All that we can do is we can take a resolution. So we can forward to the government of India and the government of India can take a decision. Issue raised kela, it is a serious issue. And it is an helpful for the citizens. म्हणजे जे नंबर कितलो आसतलो म्हाका खबर ना. आमचो कन्सर्न तो आसा की तांकां मदत करपाक जाय. वी आर विथ यू for this, but this matter is related to the Ministry of the External Affairs, Ministry of the Home Affairs. Instead of passing the resolution, already I had done the letter had gone to the Home Ministry, so that we can follow up this with the Home Ministry. I personally will call you also for the External Affairs. But issue is a genuine issue. We are ready to help for this. As a concern, within a month,
whatever we want to write for the external affairs, we'll write for the external affairs. So Home Minister हांवें पर्सनली बरयला, पयर मेळ्ळो तेन्ना हांवें सांगला, तांणी सांगला की जाता तितके बेगीन हेका आमी तुमकां रिप्लाय करता and whatever the decision we'll convey to you म्हणून. Don't give 1 month, because if you put a 1 month I'm taking the appointment on 17th because 17th I'm in Delhi. because otherwise code of conduct may come. हांव 17 तारखेक दिल्ली आसा, 17 तारखे दीस हांव टायम घेता, सेक्रेटरी, मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी वेळ पडलो जाल्यार होम मिनिस्ट्री ऑल्सो, आनी देन वील हॅव द जॉयंट मिटींग. 17 तारखे दीस हांव मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्साची But मिटींग your घेता. time frame will be within 1 month. 17, 18 ह्या दोना पैकी एक दीस मिनिस्टर ऑफ एक्सटर्नल अफेर्साची मिटींग घेता. The meeting, then proposal. Of course we'll put our proposal. On the same day we'll put our proposal. ह्या विशयावर फुडें कितें जातलें तें आमी तुका दुसऱ्या सुमाराक सांगतले. कांयच आदीं गोमंतक विद्या निकेतन हाणें डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो हाचे विचार वेध 2024 ही एक भाशण आयोजन केली. हातूंत डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो हाणें गोंयचे खातीर आनी गोंयकारां खातीर कांय म्हत्वाच्यो गोश्टी सांगल्यो. आयकात. I'd like to think that we are in the intensive care unit. We are hooked up onto machines, we are on the ventilator, we are on expensive antibiotics. But as I've seen in the intensive care unit, even a very, very sick patient can sometimes make a recovery and can come out of the sickness and can walk out of the hospital a perfectly healthy human being. So we are there. So there is still hope. However dim that light may be, there is still hope. We are not in a stage of complete terminal decline. So we need to cling on to that hope, and we need to know how to harness that hope forward. In Goa, we are not in terminal decline, but we are in the intensive care unit. We need somehow to reverse the clock back. We must finish off this identity politics of Goa. Once and for all, this must be put to rest. I think it's getting tiresome, absolutely tiresome, to keep reading in the news or going through your social media accounts and seeing that someone is being offended, that something was said about St. Francis Xavier, and something was said about Shivaji, and something was said about someone else. We need to stop this. So it's fine if Konkani is your official language, but you must accept that there is a large section of people that hold Marathi dear to them, and you must respect that sentiment. Because if you don't respect that sentiment, and we are only fighting about this, we are only fighting these culture wars, and the battle of our existence itself, whether it's our water, whether it's our air, whether it's our natural environment, whether it's our forests, whether it's our, everything that makes us really go on. That is what the politicians put up for sale to all the parties from Delhi or from abroad. Simply because, like idiots, we are fighting these non-consequential battles of identity. We need to move from fighting for battles of identity to fighting battles of our very existence. You need to mount public pressure. So, you know what else we can do to fight this battle? We shouldn't fight this battle only as just Goans. I'm talking about the battle of our environment, keeping our environmental heritage, keeping our natural heritage, keeping our historical heritage alive in Goa and not making it another Bangalore, another Pune, or another, God knows, slum. We need to hold hands with another huge force that can work to our advantage. You know who they are? The people from Sindhudurg down to the people of Karwar, or even beyond, on the coastal belt. Because the people from Sindhudurg, for sure now that MOPA is a reality, are going to face the similar kind of assault that Goa has faced over the last 2 decades in the next 5 or 10 years. Similarly, the people of Karwar and down south. You're going to have all these huge hotel sharks and all these huge real estate brokers and all these punters and gamblers punting on this property here in this belt. So if we think that we are numerically small as far as the coastal belt or part of Goa which is being inundated now, then we need to hold hands with them quickly. What needs to be done now is, because
at the end of the day, whether you're a Congress supporter, whether you're a BJP supporter, an RGP supporter, but you're basically a Goan, you want the same thing. All of us are feeling that sense of helplessness, and all of us are under siege. You agree? So we need those of us, or those of you, not me, those of you who are staunch BJP supporters, those of you who have got access to corridors of power, you need to impress strongly in the corridors of power that this kind of nonsense that is passing off as public policy in Goa needs to change course. So we need the BJP supporter this time, because it's a BJP government, to mount pressure on their own government to change the policy to suit Goa and Goa's needs and stem the irrevocable decimation, disintegration and destruction of Goa. If it means writing a letter to the Prime Minister, writing a letter to the Home Minister to instruct these guys to stop fooling around with Section 17B and whatever they're doing, I forget all the sections, they'll do it in a heartbeat. One signal from the top and they'll do it in a heartbeat. So this is what we have to target. खबर आतां काणकोणा लोले पोले ह्या भागांतसून हांगाची कुमनिदादीन भगवती पर्वतार सुमार 10 लाख स्क्वेअर मीटर जमीन गोंयच्या सरकाराक फिल्म प्रोजेक्ट बांदून हाडपाक दिला. हाचो विरोध वाडत आसा आनी आतां गांवच्या लोकांनी कुमनिदादीक एंग मारपाक येवजिलां. खबर मेळ्ळ्या ते प्रमाणे सद्याक 128 कुमनिदादीचे मेंबर आसात. तातूंतले सद्याक 104 जिवे आसात. पूण गांवचो लोक सांगता ते प्रमाणे सुमार 450 स्वामी केशव मंदिर हाचे महाजन आसात आनी ते हे कुमनिदाद हाचे दोंगर वाचोवपाक हे लोले पोले कुमनिदादीक एंग मारतले. म्हजें नांव मनोज प्रभू गांवकर. आज मिटींग म्हणल्यार कम्युनिटीचे जे मेंबर्स आसात तशें आमकांय बी कम्युनिटीचे हांगचे लोलये हाजे कम्युनिटीचे मेंबर जावपाची दिसलां म्हण आमी सगळे आज एकठांय जाल्यात त्या हाजेर विचार करपा खातीर. आतां कम्युनिटीचे मेंबर म्हाका दिसता लिस्टाचेर सादारण 128 बी आसात, जे थोडे एक्सपायर जाल्ले आसात. म्हणल्यार 105 काय 102 कितें तरी अशें आसा दिसता. म्हळ्यार कितें जाता की पयलीं सावन सगळे जाण जाणटेले सांगत आयिल्ले आसात की हे केशव देवा अंडर कम्युनिदाद म्हण, आनी केशव देवाची सादारण 450 तरी महाजन आसात. म्हणटकच ह्या इतल्याय जाणांक कम्युनिदादीचे मेंबर जावपाचो अधिकार आसा. कमिटी कडेन आमी अजून गेलना. आतां एप्रिला काय मे म्हयन्या एंडाक मेंबर जावपाची फॉर्मेलिटी सुरू जाता कम्युनिदाद एडमिनिस्ट्रेटरा तर्फे. म्हणटकच आमी तसो सगळ्यांनी एकठांय जावन प्रयत्न करचो अशें ठरयलां. आनी आज आमी हांगा थोडेशे जाण आसात, पण बाकीच्याय खुबश्या मजनांनी आमकां फोन करून किंवा हें सांगलां की आपल्याकय मेंबर जावपा जाय, तेन्ना तुमी मुखार सरात, आमगे सगळ्याक तुमकां पाठिंबो आसा. आमी आजूच पयले खेपे एक मेंबर जावपाची पयलीं पावल उचयलां सगळ्यांनी एकठांय जावन. तो मेंबर जावपा जाय आनी आमकां मेंबर जावपाचो अधिकार आसा. खंयची स्टेप घेवपा जाय त्यो सगळ्यो स्टेपी आमी घेतले मेंबर जावपा खातीर. वेरी सिंपल सांगपाक म्हणल्यार फर्स्ट ऑफ ऑल फिल्म सिटी आमकां कॉल डेव्हलपमेंट जातलो. लोक सगळे म्हणटात डेव्हलपमेंट कॉल डेव्हलपमेंट. गोंयांकूच फिल्म इंडस्ट्री ना, गोंयांक तुजे फिल्म इंडस्ट्री ना म्हणटकीर थिंगा फिल्म प्रोड्यूस जायना. इट्स आउटडेटेड वतो आउटडेटेड कॉन्सेप्ट. तो हिंगा फिल्म सिटीक आनी कितें फायदो आमकां, गांवकार कितें फायदो. डेव्हलपमेंट म्हणटा बेजीक नेसेसिटी कितें आमच्यो गोंयकारांक, स्पेशली आमच्या काणकोणाक मेन म्हणल्यार वॉटर, इलेक्ट्रिसिटी, रोड, मेडिसीन हे आमचे सारकेंच ना. लायट म्हणटा अंडरग्रावंड जावपाचे हातून प्रोसेस आहा म्हणटा ते, पूण केन्ना जातले आनी वर्सभर तरी लागतले, टायम आसतलो. अजून जावंक ना, काम स्टार्ट जावचें म्हणटा स्टार्ट जातलें ते 1 वर्सान. दुसरें उदकाची प्रॉब्लम. सगळें उदक म्हणटा सगळें जालो आहा पूण कितें पयर फाटल्या दिसांनी लोक वाड मारता उदकूच ना म्हणून. आतां जानेवारी फेब्रुवारी म्हयन्याक उदकाचो प्रॉब्लम जाय जाल्यार मुखार आनी कितें जातलें एप्रील मे एवरी इयर आसता. तर आमच्या गांवाकारांकूच तर उदक खावपाक मेळना जाल्यार फाल्यां व्हडले प्रोजेक्ट हाडटा ते व्हडले ते उदक खंयच्यान ते हें करतले, हें खंयचे जातलें ते इतलें न्ही. मेन म्हणजे मेडिसीन हॉस्पिटल सारकें ना. काणकोण गेलो जाल्यार तुका आमकां रोखडें मडगांव धाडटा. मडगांव गेल्यार मडगांव तेंका केन्ना कोण दिताले तेंचे कडेन भिरांत येता कित्याक दोतोर ना, मिशनरी आहा पूण ऑपरेट करपाक कोण ना. तेच ना तुमकां खरें डेव्हलपमेंट जाय. पयलीं हे बेजीक नेसेसिटी पळय तेजेर रावपाक जाय, तेजेर चोयात लक्ष दियात, ते पळय स्ट्रॉंग करात. फिल्म सिटी इज नॉट अ डेव्हलपमेंट. तर तेंचो पर्सनल बेनिफीट कितें तरी आसतलें कोण हाडटा तेंकां.
दुसरें त्या दोंगरार हाडप भगवती प्लॅटो म्हणटा थिंगा आमचे जाणटे पयले लोक आमचे रोयताले पूण शेतांय रोयताले आतां ते दोंगर नश्ट करप झाड मारप पर्यटन उरलें खंय ग्लोबल वॉर्मिंग आतां वयता थंय जायते प्रॉब्लम जाल्ले आसा जायते जाता मातशें तरी थोड्यांचे चिंतूरपा जाय हे प्रिजर्वेटीव करून दवरून आमी बरें प्रिजर्व करून दवर आमच्या भुरग्यांक नातरांक सांबाळून दवरताय तांकांय उगडास येतलो आमची वडिलां आमी सांबाळून दवरलें आमी आमच्या भुरग्यांक नातरांक सांबाळून दवरलें तांकांय उगडास येतलो आनी तेमी ही कंटिन्यू करपाक जाय त्या भाशेन डेव्हलपमेंटाचे आमी एगेन्स्ट नाय डेव्हलपमेंट जावपाकूच जाय बरें डेव्हलपमेंट फॉर एग्जाम्पल एक एग्जाम्पल दिता सांबाळ म्हळ्यार आमची एस सांगले ही कॉलेज पळय आसा वन ऑफ द बेस्ट कॉलेज ते काणकोणा पळयत ताचो रिजल्ट एवरी इयर सामको 5% वयता ताका मोर तुका एटेन्शन दीन ताकाय कितें सपोर्ट करपाची कॉलेज वाडोवपाक जाय इंजिनियरींग कितें हाडपाक जाय ना आनी कितें तांकां सपोर्ट कराय ऑल सपोर्ट जायना जाल्यार कितें म्हणजे मुखार आमकांय बऱ्या पडटलें कितें बरें तें सगळें डेव्हलपमेंट तो Okay, the thing is, see, the film city issue has come now. Before that, also the Comunidad members, we have got few plateaus on this in this village. One is the Bhagwati Pata behind us. Then we have got Madit. There is no access to this plateau. It is about 40 lakh square meters land we have got, which is untouched. There is no access. And there is nothing. There is nothing. People have people. There is a Bhagwati temple there, which once in a year, most of the villagers they go to worship. And there are traditional pathways which is called Toko. Once in 4 years they have a procession going on this plateau, which is they from Pangini they get on top and they get down in Lolin. So this plateau is very essential for the survival of this village, because and that is the reason most of the villages we want to protect, because if you go throughout Goa, most of the plateaus have been destroyed. So we are very much happy in our village, but some of the Comunidad members they think that they are the landlords of this land, which they are not. This is a common land and every villager has got the right over this, and that is the reason this land was kept for the benefit of the villagers. So now the greed has taken over the ethics. That is what we can see, and we the villagers will at every level fight these guys, because most of the guys who are trying to give away this land, they are settled in the cities. They are not staying in the village. And the few guys who are here, some members, they are trying to give them some the greed, show the greed to these guys that they will get some money and all those things. But this Comunidad is not a money making institution. That is what I believe. Until today we were thinking it that way, and all these years people have protected this land. Actually now they are talking about some encroachments. If that is the issue, the Comunidad has to put their house in order first, because they have got every right to stop the encroachments, because there are authorities, but they don't want to do it, because most of the members they are okay, but only few they are trying to make money over this land. And that is the reason, the only reason behind giving away this land is money. And we will fight at every level to protect this land, as long we have done it all these years, and we will do it in future also. तर ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो. मेळुया दुसऱ्या सुमनात, ते मेरेन मोगा सुंदी.